पोरुच्या आर्थिक वर्सा परस गोंयाक अंदु जून म्हयन्या मेरेन 67% चड GST मेळ्ळा. जून 2022 मेरेन गोंयाक 429 कोटी रुपया GST मेळिल्ले. कोरोना महामारीच्या काळांत GST येणावळ कमी जाल्ली, म्हूण जून 2021 वर्सा गोंयाक 256 कोटी रुपया GST मेळिल्ले, जाल्यार अंदु जुनांत 429 कोटी रुपया GST मेळ्ळा. हे खातीर केंद्रा कडल्यान GST परतावो लेगीत चड प्रमाणांत मेळटलो.